भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 150 दिसाची एक वर्ती बसवणी देवाक आज आमी अर्घा दिवया. ह्या लायनीर आसल्या जण एकल्या मोगाच्यान आज देवाची उतार ह्या सकाळच्या वेळार आमकां जण एकल्यांक आपूर भायर म्हणटा की किर्तनांत 40:17 किर्तनांत 40:17 साम चॅप्टर 40:17 हांव दुबळो आनी धळदिरो तरी सर्वेस्पर करता म्हजो हुस्को. हर एक दिसा तो करता म्हजो हुस्को हांगा म्हणटा की पळया आपूर म्हणटा दाविदाच्या किर्तनांत हांव दुबळो आनी दळदिरो तरी सर्वेस्पर करता म्हजो हुस्को. परतून म्हणटा तूं म्हजो आदार आनी म्हजो सडवणदार. तूंच म्हजो आदार आनी तूंच म्हजो सडवणदार जावन आसाय. आज म्हजो हुस्को करतलो देव म्हज्या सांगाता आसा. म्हाका आदार दितलो देव म्हज्या सांगाता आसा. त्या खातीर म्हणटा की किर्तनांत 40:2 जण एकले म्हज्या फाटल्यान म्हणया साम चॅप्टर 40:2 साम चॅप्टर 40:2 सगळे म्हणया. नासांच्या फोंडांतलो ताणें म्हाका भायर काडलो. नासाच्या फोंडांतलो ताणें म्हाका भायर काडलो. चिखलाच्या कोणांतलो ताणें म्हाका वयर काडलो. चिखलाच्या कोणांतलो ताणें म्हाका वयर काडलो. खडपार ताणें म्हजे पांय दवरले. खडपार ताणें म्हजे पांय दवरले. खडपार ताणें म्हजे पांय दवरले. म्हजी पावलां ताणें थीर केली. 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 अर्गा तुका बापा. अर्गा तुका जेजू. अर्गा तुका पवित्र आत्म्या. स्तुती तुका बापा. स्तुती तुका जेजू. स्तुती तुका पवित्र आत्म्या. आराधन तुका बापा. आराधन तुका जेजू. आराधन तुका पवित्र आत्म्या.
मगाचे न्हू प्रत्येक तरान आज आपुरबायेचे उतार आमकां दाविदाच्या किर्तनांत अविश्वास 40 वळी 2 म्हणटा साम चॅप्टर 40 वर्स 2 एकडे वाचचे आमी. नासाच्या फणांतलो नासाच्या फणांतलो ताणे म्हाका भायर ताणे काडलो. म्हाका भायर काडलो. चिखलाच्या कोणांतलो चिखलाच्या कोणांतलो ताणे म्हाका वयर ताणे काडलो. म्हाका वयर काडलो. खडपार ताणे म्हजे पांय खडपार दवरले. ताणे म्हजे पांय दवरले. म्हजी पावलां ताणे थीर म्हजी केली. पावलां ताणे थीर केली. आज तुमची पावलां थीर करतलो देव ह्या सकाळच्या वेळा तुमच्या संगात आसा. त्या खातीर आज तुम्ही झुजचे नाका. एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 14 म्हणटा की आज तूं झुजा नाका, हांव तुज्या तर्फेन झुजता, तूं शांत राव. आज तुज्या तर्फेन देव झुजते आसा. आज कोणाची झुजोंक वचा नाका. आज परतून म्हणटा की किर्तनांत अविश्वास 40 साम चॅप्टर 40 वर्स 11 एकडे वाचचे आमी. तुझी मोवाळाई सर्वेस्परा तुझी मोवाळाय सर्वेस्परा म्हाका दाखय नासतना रावूंक नाय. दाखय नासतना तुवें रावोंक कसो नाय. तुझी मोवाळाय सर्वेस्परा तुवें म्हज्या जिवितांत दाखय नासतना रावोंक कसो नाय. हर एक दिसा देव ताची मोवाळाय दाखयते आसा. मुखार वाचया. तुझी दयाळाय तुझी दयाळाय आणि तुजो विश्वासी मोग आनी तुजो विश्वासी मोग म्हाका सदांकाळ सांबाळतली. सदांकाल म्हाका सांबाळटली. सदांच तुजी दयाळाय मोवाळाय तुजो विश्वासी मोग म्हाका सदांकाल सांबाळटे आसा. हांव विश्वासी रावना. जायते पटी हांव देवा थंय विश्वासी रावना जाल्यार देवाचो विश्वासी मोग म्हज्या मोगाचे ह्या मोंगलारा आनी ताची मोवाळाय ह्या मोंगलाराच्या दिसा तुमच्या जिवितांत कंटिन्यू वाडोवन येता आसा. आनी ताची दयाळाय तो दाखयता आसा. ताची मोवाळाय तो हर एक दिसा आमच्या जिवितांत भरते आसा. आज देवाक अर्घ दिता आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू आज पण एगडी उतार आमी वाचया. आपुरबायेन कॉलेस्कराच्या पत्रांत अविश्वास 2 वळी 14 15 एगडी वाचया. कॉलेस्कराच्या पत्रांत कॉलेशियन चॅप्टर 2 वर्स 6 to 15 वाचया. क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला पळया देखून क्रिस्तांची चूक तुम्ही सोमी म्हणून तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून स्वीकार केला देखून ताचे सवय जिवंक ताचे सवे जियोंक फुडें सरा. फुडें सरा. ताच्या सवे जियोंक फुडें सरा. एक 25 years असो तरणाटो बँड्रायपटी कावन्सिलिंगाक आयिल्लो सुमार 3 म्हयन्या पयले आनी तो म्हणा लागलो की ब्रदर ह्या फाटल्या 7 म्हयन्यांत हांव जियेतलें जिवीत एक डिफरंट जिवीत जावन आसलें. कित्याक म्हणल्यार हांव सोम्या सवे जिवन आज गिल्ट भोगते आसा म्हाका. ब्रदर तुवें म्हळें की एका रिती एका शिकोवणेंत हांवें तुजें मागणें आयकूंक सुरू केलें. एका शिकोवणेन म्हणलें की देवाची उतर जिवे आनी क्रियात्मक त्या उतरा प्रमाणे जिवंक शिका आनी देव तुमचें जिवीत फुडें व्हरतलो. 7 म्हयन्यांत हांव काम करनातलो. 7 म्हयन्यांत हांव म्हज्या घरांत इराराय मम्मी डॅडीची उतर आयकनातलो. हांव तांचे विरुद्ध रावतलो आनी सदांच सांजेरच्या वेळार अचानक म्हणल्या बरी म्हज्या जिवितांत सलवण येयली. हे 7 म्हयन्यांत हांव ड्रग्स पिवंक सुरू जालो. कित्याक म्हणल्यार हांवें मोग करचे चिडवान म्हाका सोडलें. म्हजी म्हणली मोग करतले कोणूच ना संवसार एंड आनी म्हजी म्हणली कोणूच ना म्हूण हांवें चिंतूंक सुरू केलें. हांव एकच जुकाणी घेवची म्हूण चिंतून हांव ड्रग्साक बली जालो आनी हर एक दीस ड्रग्स पियेतलो. मम्मी डॅडीची उतर आयकनातलो. तांचे विरुद्ध हांव उबे रावतालो. आनी एक दीस कितेंय म्हाका देदस्पर जावंक सुरू जालें. कित्याक म्हणल्यार ब्रदर म्हजी मम्मी डॅडी सकाळीं दनपरां सांजे तुमचे मागणे आयकतले मात्र न्हय कंटिन्यू उपास करून म्हज्या खातीर मागताली ती. कित्याक हे मागण्याचे कुटुंब हांव एकलोच भुरगो. म्हज्या मम्मी डॅडीक हर एका वेळा पयले ताबोर आश्रमांत आमकां रिट्रीट व्हरताली. वर्साक एक रिट्रीट करे शिकताली. तसले मागण्याच्या कुटुंबांत हांव एकच पटी एक देवसराचो रूप हांवें अनुभव करून घेतलो. आनी ह्या खातीर म्हजी मम्मी डॅडी कंटिन्यू मागताली. एक दीस सुखान आसतना म्हणल्यार बरी सोम्याक ती उलोव मारनासली. साम चॅप्टर 130 वर्स 1 and 2 म्हणटा की आज आमच्या मागण्याक कान दितलो देव आमच्या सांगात आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या मागणे तिरस्कार करिना आमचो देव. कित्याक हर एक दिसा तुजे मागणे देवाच्या दारार वेते आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू इशीन साराचे इशीन तोबियासाचे मागणे देवाच्या दारार वचून बडोवंक लागले. देवाच्या दारार वचून बडोवंक लागले. उतार म्हणटा की आमकां आपुरबायन तोबिताच्या पुस्तकांत कित्याक म्हणल्यार तोबिताचे आनी साराचे मागणे देवाच्या हजारपणाच्या मुखार वचून पावले. देवान तांचे मागणे आयकले आनी राफायल म्हणल्यार देवाच्या दुतांक तोबियाच्या जिवितांत बरेपण लाभो साराच्या जिवितांत बरेपण लाभो
देवान आपल्या दुतांक धाडले. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज इतल्या व्हड संख्येने मागणे तुम्ही आयकून आसा. देवाची उतरां तुम्ही बळवंत जाते आसा, देवाची उतरां वाचून आसा आनी जायती संवय तुम्ही भायर येवन हे बरे जिवीत तुम्ही जियेते आसता आसतना देव आज तुमचे खंयची गरजो खंयची मागणे जावनी देवाच्या दारा मुखार वचून पावना गी. देव आमच्या मागण्या कान दिना गी. देव आमचे मागणे आज आयकनासर रावता गी. आज जुवा प्रमाणे शुपदां 14 वळी म्हणटा म्हजे नांवान जे कितें तुम्ही मागशा ते हांव तुमकां प्राप्त करतलो, हांव तुमकां दितलो, हांव तुमकां सांडचो येना सोडच्या नासत असलो देव जावन आसा. आज त्या खातीर मातये प्रमाणे शुपदां 7 वळी म्हणटा की आज मागा तुम्ही घेतल्यात. जुवा प्रमाणे शुपदां 14 वळी म्हणटा की म्हजे नांवान जे कितें तुम्ही मागा. जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत आविस्वर 15 वळी 16 म्हणटा की जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 म्हणटा की हांवेंच तुमकां विसरून काडलां. त्या खातीर जे कितें जाय तुम्ही मागा, जे कितें जाय तुम्ही मागा. हांवें तुमकां विसरून काडलां. तुम्ही चिंती नाकात की हांव तुमचे तन पयस आसा. तुमच्या मागण्याक म्हजे कान दांपोवन आज म्हज्या मुखामळ घोंवडायचे तसलो देव हांव न्ही. हांव देव जावन विश्वासी, हांव देव जावन आसा आशिर्वाद दितलो, हांव देव जावन आसा बरेपण लाभयतलो, हांव देव जावन आसा तुजी दोळ्यांत ते दुखां पुसून काडटलो, हांव तो देव जावन आसा तूं कश्टांत समस्येंत वयर उबारतलो देव जावन आसा, हांव तो देव जावन आसा तुजी सगळ्या समस्या तुका सुटका आनी सडवण लाभयतलो. आज तुका आदार दितलो देव जावन आसा. हो सगळो बायबल आमकां म्हणटा की हर एकच देव आमच्या पक्षान आसा. हर एकच देव आमच्या पक्षान आसा. कित्याक आज हे देवाची उतरां परतून हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हणल्यार आमी देवाची उतरां बळवंत जायचे. देवसन हाडच्या कुतांत्राक आनी ताच्या बुलोवण्याच्या उतराक आमी वळाक जावचे न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू, परतून या आमी कॉलेस्कराच्या पत्रांत 22 वळी 6 वाचया. ख्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून ताच्या सवयीन जियोंक फुडें सरा. ताच्या सांगता जियोंक तुम्ही फुडें सरोंक जाय. तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची पाळा ताचेर रोमोन दवरा. तुमचे जिणयेची पाळा जेजू क्रिस्त ते रोमोन आसूंक जाय. परतून वाचया आमी. तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची पाळा दिसान दीस आमची जिवोची आमची तात्कालिक जिणयेची पाळा ताचेर रोमोन जेजू क्रिस्त थंय रोमोन दवरूंक जाय. जेजू क्रिस्त थंय खंयचे वस्तू थंय न्ही, खंयचे काल्पनीक आनीचेर न्ही, खंयचे मनशां सांगला उतराचेर न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज जी कितें करताय तूं बिजनेस करताय गे जावं फ्रो बरें काम सोदतें आसाय गे, आज खंयचेय करूंक आशेते तुजी जिणयेची पाळा जेजू क्रिस्त थंय आज रोमोन आसूंक जाय. तेन्ना खंयची सकत तुजें जैत उरना. पिडा कश्ट इरारे बेजारेचेर न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या वस्तूचेर ध्यान दिनाकात. आज म्हज्या मोगाचे आमची जिणयेची पाळा जेजू क्रिस्त थंय आज रोमोन आसूंक जाय. म्हळ्यार आज हे पवित्रपणाचें जिवीत, माये मोगाचें जिवीत, एक विस्वासीपणाचें जिवीत, हेरांचेर दया दाखोवचें जिवीत आज आमी अनुभव करूंक जाय. मुखार तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा. तुमचे जिवीत जेजू क्रिस्तच्या मोगाचेर बांदून हाडा. भावार्थान थीर रावा. हाला नाकात. केदेय व्हडले कश्ट येवं दी, ते कश्ट तुमचेर जैत व्हरूंक जायना. परतून म्हणटा की जे कश्ट केदेय येवं दी ते तुमचे जैत व्हरूंक जायना. कित्याक तुज्या भितर देवाचो आत्मा आसा. देवाच्या दोळ्या मुखार तूं मोलादीक उडास दवरा. हांव 3 वर्सां कितल्यो टेस्टमनी पळोवन आसा, कितल्यो टेस्टमनी आयकून आसा. देवाच्या उतरां बळवंत जावन एक नवी जिवीत जिवन आसता. भाव भयणीच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार देवान तांकां परतून जैत लाबून खंय तावन खंय पावयल्ले. त्या खातीर आयचो मंगळारचो दीस जेजू क्रिस्तच्या नांवान आमी आराम करया. आज आमची जिणयेची पाळा जेजूच्या मोगांत होंदवून आसूं दी. म्हज्या मोगाचे न्हू, प्रत्येक तराची कृपा आमी अनुभव करया. गायनात अर्घ दिवया त्या देवाक. 2 टेस्टमनी आमी आयकूया. रक्षक जेजू तुका पयलसा, तुका पयलसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू
पापाच्या बंदरा आपल्या कोपान तुमकां तो आपयतासा तुमच्या कुळाचो रक्षक जेजू तुमकां आपयतासा तुका आपयतासा पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या परवस सांडून रोडून बसच्या पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या परवस सांडून रोडून बसच्या विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतासा विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतासा तुमच्या कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा पयल्यान पयलें हांव म्हज्या धन्या देवाक अर्गां दिता. हांव थानाता म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या पुता खातीर 12th बरे मार्क्स मेळचे खातीर ब्रदराक हांवें पेटिशन घातलें. ब्रदरान आमकां मागता म्हण बासयलें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदां विस्वासान म्हणटलें हांव. तशें ताचे रिजल्ट बरें आयलें आनी बरें कॉलेजीन ताका एडमिशन फावो जालें. येदो व्हड उपकार केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दिता आनी म्हज्या पुता खातीर मागल्या ब्रदराक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका जेजू, उगडाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. हाय, हांव प्रिया उलयतां. हांव काजार जावन भुरग्याच्या देण्या पासून देवा कडेन मागून आसलें. म्हाका PCOD प्रॉब्लम आसलें. तशें डॉक्टरान भुरगें जावंक ट्रिटमेंट घेवचें म्हणून सांगिल्लें. तशें हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन धाडिल्लें. तें पेटिशन हांव सदां रिपीट करनासलीं. आजच्याक म्हणल्यार बरी हांव गुरवार जालें. आतां डिलिव्हरी जावन 2 म्हयने जाले. देवान म्हाका चिरको भुरगो फावो केला. ह्या पासून हांव धन्या देवाक अर्गां दिता. तशेंच डिवायन मर्सी टिमाक आनी म्हज्या पासून मागिल्ल्या सर म्हज्या पुतमातरांक हांव देवाची आशिर्वादां मागता. थँक्यू जेजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 5 पासून आमी जणिकले उसारया आनी देवाक अर्घ्य दिवया. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा. तांकां भिया नाकात आनी तांकां तरतर नाकात, कित्याक सर्वेस्पो तुजो देव तुजे सवे वेता. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 20. ह्या फुडां तुजो सूर्य अस्तमचो ना, तुजो चंद्र ना जावचो ना, कित्याक सर्वेस्प तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपतले. आयजाया चॅप्टर 62 वर्स 3. सर्वेस्पराच्या हातांत तूं महिमेचो मुकुट जातली, तुज्या देवाच्या हातांत एक रयाळ किरीट. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30. जेरुसलेमा धैर्य घे, जाणे तुका तुजें नांव दिलें तोच तुका बजयतलो. एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26. हांव तांचे कडेन एक शास्तीचो करार करतलो, सासणाक थकता तो करार जातलो. हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. एक घडी आमचे दोळे धांपया, हात आमचो उक्तो दवरया. मोगाचे न्हू, मागा, इतलेच मागा, इतलेच कांयच मागा नाका. ता सोम्या मुजिनियेची पाळां तुज्या मोगा ते रोमोन आसूं आज म्हाका करपाला पळय, बोडला पळय. तुज्या रक्तान निताळ कर, आशिर्वादीत कर. तुझे जण एकले म्हजी तुजी
हर एकल्या बाबा जिविताची पाळा जेजूच्या मोगात होंदवून आसूंक जाय, रोमोंक जाय. बापा आज मागता हांव बापा, कितलाय लोकांनी आमचे माग म्हणला, कितली पण असो स्किमो आसा, टेस्ट आसा, भिरांत कावजिणी अस्कत काय तांच्या जिवितान भोगोन आसा. आज असमाधाना इराराक सांपडला, काम ना, पयशाची समस्या आसा, झगडे झूज अडकळ्यो उणेपण नस्कत काय सगळे बापा तुज्या मुखार उबारता. बापा आज तुज्या भुरग्यांचो आमचो जण एकलोसो दीस आशिर्वाद असो, बेसांव असो आनी कृपे असो कर बापा. बापा आज सगळ्या वायट आमकां निवार बापा. तुजी दयाळाय आनी तुजी मोवाळाय सदांच आमच्या जिवितांत तूं दाखोवन आसाय बापा. तुजी कृपा आमच्या जिवितांत देवय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष मांडावळ जावन आसा आमची 22-23-26 एक अपुरबायेची आत्मीक ग्रेस्कॅन व्हरून पावोवची एक विशेष रिट्रीट दायकर म्हज्या मोगाचें 22-23-26 नांवां ह्या रेसिडेन्सी रिट्रीट तुमी दाखल करा. आनी तशेंच म्हज्या मोगाचें फाल्यां दनपारां 3 ते 4 आमी 7 दीस विशेष रितीन गरजे वता खातीर मागूंक आमी कशे जेरिकोची वणत कसलोन पडली जेन्ना बोवाडे घालता आसतना मागण्याच्या स्पिरितान म्हणल्यार बरी आमी 7 days जेरिकोट आमी मागणे करया. देवाचे उतार सांगात वाचया आनी आराधनांत विस्वासी सोमिले मागया. जायत्या बाबणी हर एक दिसा दुखा गळोन आसा, असल्या बाबणीतील जण एकले सांगात्या मेळून आमी जेरिको प्रायरांत आमकां शांती समाधान बेसांव कृपा वाडोवन येता. सगळ्या वायटांतावन तसो जेजू आमकां सुटका जावन दिवं दी. ह्या ब्रेस्तारा 12 6 वरां पवित्र सक्रामेंत विरवणे खातीर भायर दवरतले. 6:30 7 मिसाचें बलिदान 7 प्रत्येक तरान 9:15 पर्यंत विशेष आराधन. तशेंच म्हज्या मोगाचें भुरग्यांक तरणाट्यांक पिडेवंतांक गरजेवंतांक विशेष मागणे. कोणा वेळ आसा देखून येया आनी सुमेच्या मोगांत एक जाया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आनी एक विशेष मांडावळ जावन आसा आमचे सेक्रेट हार्ट चर्च अंधेरी महाकाली सकाळी 9 वरां थावन सांजे 4 वरां पर्यंत आमची 1 day रिट्रीट आसतली. अर्गा वाकणी तशेंच म्हज्या मोगाचें मिसाचें बलिदान आनी विशेष रितीन आराधन सुकाय नासतना सनवरां त्या सुद्दां सगळीं त्या सुत्र भाग घेया आनी सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. आमेन. हांव क्लारा गोंयसान उलयतां. म्हजे ते 2 टेस्टमनी दिवपा आय. एक घराची म्हगे घरा केस कोर्टान चल्ल्या 5 वर्सां जालीं, सो तेका लागून हांवें ब्रदर प्रकाशा पेटिशन घातलेलें आनी तेणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलोलें आनी आमगे कोर्टा मॅटर काबारू जायनासलो 5 वर्सां जालीं. आनी तें वर्ड ऑफ गॉड दितरी आमी तें रीड कोन्न म्हगे फॅमिलीन रीड केलें आनी मागीर आज आतां ह्या ऑगस्टा आमकां आमगे कोर्टा मॅटर काबार जालो आनी आमकां आतां कोर्टाची ऑर्डर मेळ्ळ्या गोरमान. त्या पासत हांव जेजू आर्गां आनी दिनवास दिता आनी तेशें ब्रदर प्रकाशा लागून आमकां बरें उतर मेळ्ळें देखून ब्रदर प्रकाशा आनी तेगे टिमा देव बरें कर म्हणटा. आनी सेकेंड टेस्टमनी म्हगे चेडूं प्रेग्नंट आसलोलें आनी तेका लागून हांवें पेटिशन घातलोलें तें बरे भाशेन सुटल्या पुरो म्हूण. तेका सिजरीन जालो तरी पूण तें बरे भाशेन सुटलें. तेका लागून हांव जेजू आर्गां आनी दिनवास दिता. देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव प्रवीण. हांव लास्ट इयर म्हज्या चरका सांगाता UK मूव जाल्लो. म्हाका एक जॉबाक वचूंक टायमींग सेट जायनासलो. आमकां म्हणल्यार दोगांय काम करूंक बारीक कश्ट जाताले ल्हान भुरगो आसल्यान. तशें हांव मदें एक पार्ट टायम जॉयन जाल्लो बट हांव एक बऱ्या परमनंट जॉबाक सोदून आसलो. तशेंच आमी पेटिशन डिवायन मिर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी आमकां गॉड ऑफ दिलें आनी आमी डायली आमी रिपीट करनासले आनी मागणें आयकताले. तशें म्हाका लास्ट म्हयन्यांत म्हाका एक जॉब एक फॅक्ट्रीन सेट जालें. म्हणल्यार आमकां आतां म्हाका आनी म्हज्या मिसेस दोगांयकी काम करचें बरी जावन आसा. तशें हांवें एक मागून आसलो म्हाका एक सेट आमचें काम मेळोन दी. तशें म्हाका देवान फावो केल्या खातीर हांव कालजता हांव अर्गां दितां. तशेंच आमचे पासत मागल्या डिवायन ग्रुप सर सान्यांक ब्रदर प्रकाशाक आनी सगळ्यांकी देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव उर्फी खावन उलयतां. म्हज्या घोवाची साक्स दिवंक आशेतां.
सक्ती उंगळाय केल्ल्याक सूख मागता. म्हजो घोव फाटल्या 5 वर्सां जावन सोऱ्याक एडिक्ट जावन आसलो. हांवें ब्रदर प्रकाश लागीं फाटल्या 1.5 वर्सां जावन मागोवंक सांगलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें सदांच रिपीट करन आसलें. म्हज्या घोवान कंप्लीट सोरो सोडला आनी तशेंच हांवें जायते उपकार मागले म्हाका मेळ्ळ्यात. इतलें चड बरेंपण केल्ल्यान हांव देवाक अर्गां दितां आनी तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. Hi, my name is Steven Pinto. I would like to give my testimony. Firstly, I would like to apologize for delaying my testimony. I got a job abroad in the month of November. However, in the month of Feb, the company announced that they are removing a lot of people, and my name was in the list. So we had put a petition to Brother Prakash and his team and got the verse for the same. With faith in the Lord, me and my family started reciting the verse daily. And I even started looking for other sponsored jobs in UK. However, in the month of April, my company came back to me saying that they want to keep me in the same position. Out of all these 60 people who have been removed from my job, I was the only person retained. All praise and thanks to Almighty God and for those who have prayed for me and with me. Thank you once again.